गोयात वचत थंय सरकारी शाळा बंद पडत आसात. सरकारी शाळा बंद जायत रावल्यो जाल्यार फुडें फुडें शिक्षण पयशांनी विकत घेवचें पडटलें. पयसो आसा तो घेयतय बी, पूण गरीब लोकांच्या भुरग्यांचो फुडार कितें? हें सरकार फुडें पयसो आसा ताकाच शिक्षण दितलें. फोंडेचो थळावो किसन नायकान भंय उक्तायला. पळयात कृष्णा नायकाचो रिपोर्ट. फोंडे तालुक्यात 2020 पयली देडशी प्राथमीक शाळा आशिल्ल्यो आनी आज 2023 102 प्राथमीक शाळा चालू आसात. ह्या वर्सात एक शाळा बंद पडल्या. हाजे पयलीं शाळा बंद पडिल्ल्यो आनी तांचे बंद पडिल्ले आसा ताच्यो कंडिशन खूब वायट आसा. आनी आज हे शाळे 101 शाळेक 2850 भुरगीं शिकतात. हातूंत टिचेरी आसात त्यो 77 टिचर आसात आनी पॅरा टिचेरी आसात टोटल 206 टिचर्स आसात. आनी हाजे सिंगल डिजीट ज्यो आतां सद्याक आसात ज्यो आसात त्यो सोमीश शाळा सिंगल डिजीट आसात त्योय केन्ना तरी बंद पडटल्यो. लोकांलो एक हें अपील आसा की ह्यो बंद पडपाक कारण इतलेंच की जे शाळा आसात त्यो जे प्रायवेट शाळा आसात ते तातूंत लोक वयतात, केजी वयतात आनी हे शाळा बंद पडटात. तांकां बस फेसिलिटीज ना. हांगा हे प्राथमीक शाळेंत बस फेसिलिटीज ना, ताका लागून ते बंद पडटात. आनी अशें दिसता की फाल्यां ह्यो जर सगळ्यो शाळा बंद पडल्यो जाल्यार सगळ्यांक पयशे दिवन शिकचें पडटलें. ही पाळी गोंयाक येतली, ताका लागून लोकांचो डिमांड आसा की लोक म्हणटात, लोक अशेंय उलयतात की लोकांक चडशे प्रायवेट आसात ते गव्हर्मेंट स्कुलांत घालचे. फोंडा वाठारांतल्यो चडश्यो सरकारी शाळा बंद जाल्यात आनी थोड्यो भोव उरल्यात तातूंत मुळाव्यो साधन सुविधा दिवपाक सरकारा कडेन वेळ ना, जाका लागून गरीब भुरग्यांच्या शिक्षणाचो हुस्को आतां थळाव्यांक सतावपाक लागला. आयकात फोंडेच्या पालकांक. तुमकां खबर आसा आतां गव्हर्मेंट शाळा आसा खुबश्यो बंद पडलेल्यो आसा. तेन्ना हेजेर म्हणजे सांगपाक म्हणल्यार फुडें अशे शाळ्यो सगळ्यो बंद पडले जाल्यार शिक्षण तुमकां खंय तरी पयशांनी विकत घेवचें पडटलें. फुडें बारीक लोकांक हें शक्य जावपा ना की हें गव्हर्मेंट स्कूल शाळा बंद पडले जाल्यार प्रायवेट शिक्षण घेवपाक. फुडें अशें जातलें जेजे कडेन पयशे आसा पळय ताकाच शिक्षण मेळटलें. जे बारीक गरीब लोक आसा पळय तांकां शिक्षण मेळपा ना. जो पर्यंत गव्हर्मेंट शाळा अशी बंद पडली जाल्यार तांकां शिक्षण मेळ जाता तितले भुरग्यांनी जाते विचार करचो, सरकारान विचार करचो, हे शाळा बंद पडपाक दिवचे न्ही. आई सुमार बंद पडल्यो आनी मरे कॉलेजाचे सगळे आनी सिंगल डिजीट भुरगे आहा बरं हांवें केल्ली पयशे घातले मरे वॉट्सॅपार घालून ती आडपय आनी आगापूर अशें मेळून ही म्हणजे दुर्बाट पंचायती ही एक मोठी शाळा आसली आगापूर ती चिखले थंय सगळे म्हणजे मंडपा कडेन धरून ते आगापूरचे पर्यंत सगळे ते शाळेंत शिकले म्हणजे आदले. तेजे नंतर हांगा एक शाळा जाली ही आडपय आनी हितून पयली ती चवथी पर्यंत शाळा शिकयताले. त्या टायमार एक बरी आसताली म्हणजे भुरगे खूब आसताले सगळे. ते हळूहळू भुरगे के जी वचपाक लागले इंग्लीश मिडियम म्हणून एक फॅड तयार जाले आनी सगळे भुरग्यांक चडशे भुरग्यांक फोंड्या किंवा बाकीच्या हितून वाठारांत भुरग्यांक घालपाक लागले. गेल्या 20 वर्सां वयर जाली हे शाळेची अशी दुर्दशा जाल्ली आसा. ही हांगसर कोणूच भुरगीं नासल्या कारणान ही शाळा बंद पडलेली आसा. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, श्वेता गांवकर आनी निखील जल्मी.